मनान गेल्ले तर एक पॉइंट घेऊन गेल्ले. पॉइंट कितें की मुखेलमंत्र्यान 2024 जी मिटींग कन्वीन केल्ली. ज्या मिटींगेन GMRचे लोक आशिल्ले, तुमचे आशिल्ले आनी सरकारी अधिकारी आशिल्ले, ते जे कितें उतर दिल्ले ते उतर ते नेगार वतात. कोण वता? GMR वता. म्हणल्यार मुखेलमंत्र्याचो अपमान जाता. आनी मुखेलमंत्र्याचो अपमान म्हणल्यार गोंयचो अपमान. आज आमी मुखेलमंत्र्या बरोबर ना, आमी ताच्या अगेन्स्ट पार्टी. पुणून जेन्ना एक चीफ मिनिस्टर मिटींग कंडक्ट करता म्हणल्यार गोंयचो सरकार ती कंडक्ट करता आनी ताजे मागीर ते म्हणप की आमी ते मानीत ना, म्हणल्यार GMRन पेडणे विकतें घेतलां अशें दिसता. पूण ते विकतें खरें घेवंक ना, हें लोकांनी दाखोवन दिवचें पडटलें. आतां आमी थंय केलां कितें की मुखेलमंत्र्या कडच्यान एक एश्युरन्स घेतला की 3 तारीख मेरेन ही कितें दर वाड आहा ती तो ताजेर स्थगिती दवरतलो. म्हणल्यार ते म्हणसर ते जैसे ते उरतलें. पूण ताजे फुडें कितें जातलें? ताजे फुडें जर कितें तुमचे फावरात जावंक जाय जाल्यार तुमी संघटीत आसूंक जाय आनी तुमी दाखोवंक जाय तुमचो फोर्स कितें आहा. आज जे तुमी सांगला की आमदाराक दांड्यात चड गरज पडली, ह्यो बायलांचो ही खरी दुर्गा माता तुमचे भितर आसा ती जागोवंक जाय. हे नवरात्रेचे दीस कितें करपाक की दुर्गा आमच्या सगळ्यांच्या बायलां भितर आसा, ती जर जागयली जाल्यार म्हाका दिसता हांगा क्रांती जावंक शकता. आनी पेडणेकार जे क्रांतिकारी आहात आनी तुमी संघटीत रावंक जाय. आमी तुमचे बरोबर आसात. 3 तारखेक जर सरकार तुमकां न्याय दिना, सरकार जर उतराक नेगार वता, सरकार जर पेडणेचे चिंतना पूण GMRचे चिंतता जाल्यार आमी तुमचे बरोबर आसा. हे तीव्र करुया आनी हांकां धडो शिकोवया. पूण धडो शिकयतना तुमी एक तकलेन तुमी कानाक पीळ घालूंक जाय की BJP म्हणटे आनी नाका म्हणून. चड करून तुमकां कित्याक पेडणेकार तुमी सगळे भिनात. आज तांणी दाखोवन दिला की तुमकां ते भीत नात. तुम्ही काय कितेंय केलें जाल्यार लास्टाक तांकांच मत पडटलें हें तांकां कळिल्लें आहा. पुणून आमी आतां मुखेलमंत्र्या मेरेन गेले. हांव एक लोकप्रतिनिधी, म्हज्यान दुसरे उलयतले म्हज्यान उलोवंक जायना. आमी थंय पॉयंट टू पॉयंट केल्लें आहा. आमी तांकां सांगलां की हो आमी हडताल केला, हो पिसफूल हडताल केला दाखोवपाक की पेडणेची जनता न्हिदूंक ना म्हणून. पेडणेचे जनतेक दांड्या जर दाखयले आनी रातचे 12 वरांचेर तुवें टॅरिफ असो वाडयलो, ट्रम्प वाडयता ते भशेन अमेरिकेक, ते आमकां कोता घेवचें ना हें आमी दाखोवन दिल्लें. पुलिसेकूय हांवें सांगलां की जे कोण आयल्या ते सगळे गोंयकार, तुमीय गोंयकार. फाटल्यान कितें करून केसी बिसी घालप ना, हें सगळें वायट जातलें. बरे भशेन आतां जालां, बरे भशेन फुडें घेवन या आनी बरे भशेन स्थानीक मनशाक न्याय दिवया. स्थानीक मनशाक न्याय दिवपा खातीर आमी सगळे एक आहा. आमी जे अदरवायज राजकारणान एक नाशिल्ले ते पसून आमी तुमचे खातीर एक जाल्ले आहा. तुमचे खातीर एक जर जाल्या जाल्यार एक बरेंच कितें तरी लक्षण आसा हें आनी बरें कितें तरी गोंया खातीर जावचें. ताजे खातीर आमी सगळे एकवटान फुडें या आनी 3 तारखेक कितें तें पळोवया. चल, देव बरें करूं.